ऑल्टर बॉयज जावंक झगडटाले, धांवून धांवून येवन पयलो जागो घेवंक वो पयलो आमकां चान्स मेळोंक आमी कोपेलांत ना इगोर्जेन धांवताले. मिसाक तयारी करता आसतना घरांत जेन्ना आमचे आवय बापूय आमचे कपडे आमकां तयार करतालीं तेन्ना आमी धांवून धांवून आवय बापाय लागीं पयशे मागोंक बेताले हांव. तें दान ऑफट्रीक आमी घेता ती ट्रे बोंडायतात तेन्ना तातूंत घालूंक. जेन्ना फेस्तो परबो येतात तेन्ना आमी उमेदीन बरोवन मिसाक वेताले हांव, पुरसांवांक वांटो घेताले हांव. प्रितीच्या भावा भयणानो, ती उमेद आदल्या काळार आसलोली ती आतां कित्याक दिसना काय आमच्या भुरग्यांताय? ओ आमचे सोवे वडिलां सोवे. प्रितीच्या भावा भयणानो, आयज विशय सायबीण माय भाशेन उमेदीन आनी मोगान पवित्र सोबेच्या वावराक कांद मारुया. हांव आयज आमच्या सिंकेरी आनी नेरुलचे फिरगोजेंत दोनूय एकठांय जावन एक जमात आसलोली PPCची, दोन फिरगोजो एकठांय जावन दोन विशयांचेर, एक इकॉलॉजी आनी एक लौकीक बाबा भयणां म्हणजे तुमी सोगलीं कशे भाशेन इगोर्जेंत वावर करूंक जाता, कशे भाशेन पवित्र सोबेन सुदारप हाडूंक जाता तें आमी भासाभास करतालीं. प्रितीच्या भावा भयणानो, तेन्ना जायते आनी जायते विचार मांडले, जायते प्रश्न तांणी आमकां पवित्र सोबेक दिले. ते प्रश्न ते विचार ते मागीर बिस्प साहेबाक आमी दितले हांव आनी कशे भाशेन आमच्या गांवांनी आमच्या फिरगोजांनी बरेपण हाडूंक जाता ते भाशेन प्रयत्न करूंक आमी वावुरतले हांव. प्रितीच्या भावा भयणानो, हें जावन आसा पवित्र सोबेन कितें बरेपण येता वो कशे भाशेन आमी वागता तें आमी डिस्कस करताले. आनी तेन्ना हांवें तांकां थोड्या वांगड्यांक PPCच्या वांगड्यांक डिस्कशन चलता आसतना हांवें तांकां सांगलें, बीइंग आनी डुईंग म्हणजे कितें? आसप आनी करप. समजात तुमच्या कुटुंबांत तुमी घोव बायलां भुरगीं आसात, आमी एकामेकांताय उमेद केन्ना दाखयतात? जेन्ना एक बापूय वो एक घोव आपले बायलेक कितें तरी हाडून दिता मोगाच्यान मोग दाखोवंक. वो केन्ना भुरगीं आपल्या कोस्टांतल्यान शिकप करून पास जावन आतां SSCचो रिजल्ट आयला आयच्या दिसा, कितलीं भुरगीं जायते मार्क्स घेवन आवय बापाय खुशाल जातात आपल्या भुरग्यांक इतले मार्क्स मेळ्ळ्यात म्हणून. प्रितीच्या भावा भयणानो, अशे भाशेन एकामेकाक आमी उमेद दाखयतात तेन्ना चड करून मोग वाडटा आनी दुसऱ्यां पासत करूंक, म्हज्या घोवा पासत बायले पासत भुरग्यां पासत अदीक करूंक आमकां दिसता, कित्याक ती आमकां आमचे सवे मोग दाखयतात देखून. प्रितीच्या भावा भयणानो, आमकां पवित्र सोबेंत वावरूंक वो पवित्र सोबेचो वावर मुखार व्हरोंक उमेद येना, कित्याक आमी नकळो जेजून म्हजे पासत कितें केलां तें. आदली लोक जेजून आपल्या पासत जीव दिला म्हणून वो आपले पासत कुर्सार मेला म्हणून आपलो जीव पासून उमेदीन ती दिताली. कितलेय कोस्ट पळोवन त्या कोस्टान जेजूचे कोस्ट आसात म्हणून ती मानताली. आतां ती उमेद ना, कित्याक जेजूक वो जेजून आमचे पासत इतलो कश्टलो, जेजू कश्टलो म्हूण आमी मानून घेना. ताका लागून इगोर्जेंत येवंक आमकां पयलीं आवगोड लागता, आमकां बेजार येता, आमच्या भुरग्यांक दोतोन शिकोवंक आमकां बेजार येता. वो भुरग्यांक पवित्र सोबेची शिकोवण वो कितें दोतोन शिकोवंक घरा माय पायचो कायदो तो भुरग्यांक देवाच्या मोगान वाडोवंक तें करूंक आवय बापायक आवगोड दिसता. प्रितीच्या भावा भयणानो, उमेद हाडात. हांव एका मनशाक काय शाबासकी दिता आसलोलो आमच्या फिरगोजीन. काल राती तो काजाराक आसलोलो, म्हाका राती फोन केलो, जायती लेट जालोली आनी तरी आसतना तो राती लेट आयल्या उपरांतूय तो मिसाक आयलो, मागणें केलें. ही उमेद एका मनशाची आपल्या पवित्र सोबेताय आपल्या इगोर्जेताय तो मनीस ताणें एका भावान दाखयलें.
प्रितीच्या बाबा भयणानो, जायते पावटी आमच्या आदल्या दिसा ओ सॅटर्डे आमकां काजारां आसतात तेन्ना आमी न्हिदोन रावता आनी दुसऱ्या दिसा मिसाक येना संडेच्या, कित्याक आमी तोकल्यांत म्हूण आमकां दिसता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, जरी तर देवाचो जेजूचो मोग तुज्या काळजांत आसलोलो जाल्यार आमी उमेद दाखयतली आसली, तो मोग दाखयतली आसली आमच्या जेजूक. प्रितीच्या बाबा भयणानो, जेजू सोवे मोग दाखोवंक आमकां चड गरजेचें. आयचो विशय हांव नोवेनाचो म्हणना, पूण आयताराचो जेजू बरो गवंडी. आनी जेजू म्हणटा हांव जावन आसा दार. एक गवंडी तो आपल्या शिड्यांक चोरवाक व्हरता आसतना एका जाग्यार तो एकठांय करता आनी दार कशें जाता. आदल्या काळार जेजूच्या काळार तशेंच जातालें. जेन्ना गवंडी आपल्या शिणांक चोरवाक व्हरताले तेन्ना एक बांदकाम करून लाकडाचें तातूंत आपल्या शेड्यांक घालताले आनी ती गेट उक्ती आसताली आनी त्या गेटीच्या जाग्यार तो गवंडी निंदतालो. आनी जेजू आयज त्याच गवंड्याक आपल्याक सोर करून म्हणटा आपूण तो धारवंटो आनी म्हजी शेड्यो म्हाका वळखतात, हांव ताका सांबाळटां, ती भितर भायर वेतात, हांव तांकां चोरोव दितां. प्रितीच्या बाबा भयणानो, एका बऱ्या गवंड्याक वळखून घेवया. संवसाराचे आशेन बुलोवन हाच्या फाटल्यान ताच्या फाटल्यान तो कोण सुपरस्टार आसा, तो एक्टर आसा, ताची देख घेवन भोंवचें न्हय, पूण आमच्या जेजू क्रिस्ताची बऱ्या गवंड्याची देख घेवया. जेजू आपूण म्हणटा कितलो हांवें तुमचे पासत मोग केलो, कितलो हांवें तुमचे पासत रगत वारोयलें. एक बरो गवंडी कसो म्हजो मोग करात, म्हज्या पवित्र सभेच्या वावरांक मिसोड जायात. पवित्र सभा म्हणजे कितें? पवित्र सभा म्हणजे जेजूची कूड, द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. एक मिस्तेर तो आमकां घोडे कळना. जेजूची आमी सगळीं एकठांय जावन जेजूची कूड जाता. हांव जायते पावटी सांगता जेन्ना कुमुन्यांव तुमकां दितात तेन्ना तो कुमुन्यांव आख्खो जेजू न्हय. जेन्ना एक पाद्री कुमुन्यांव एक होस्ट वो जेजूक वयर काडून तो मोडलो ओद केल्लो वयर काडून तो म्हणटा ही जावन आसा देवाची शेडी. त्याच देवाचे शेडयेचो एक भाग तुमकां काडून दितात, एकल्याक एक भाग, आनी सगळीं एकठांय जावन आमी एक जेजूची कूड जाता. म्हज्यान म्हणोंक जायना हांव एकलोच जेजूची कूड ना, जेजूची कूड जावन आसा आमी सगळीं. ताका लागून पवित्र सोबेच्या वावरान मिसोड जाता आसतना दुसऱ्यांक भायरायन आसतना आमी पवित्र सोबेन बरेपण हाडूंक चड गरजेचें. हांव म्हजें चिंतता म्हाकाच बरेपण कितें इगोर्जेंत येतोलें वो हांव इगोर्जेंत वावर करता आसतना म्हजेंच नांव गाजोवंक जाय, म्हाकाच लागून इगोर्जेंत बरें आयलां म्हूण हांव दुसऱ्यांक सांगता, अशें आमचें मन आसूंक फावना. इगोर्जेंत वो पवित्र सोबेंत वावर करता आसतना दुसऱ्या पासत वावर करूंक जाय. जेजूच्या याज्ञीकपणान, जेजूच्या प्रवादीपणान, जेजूच्या रायपणान वांटो घेवंक जाय. हांव जायते पावटी म्हणटा, जायतीं जाणां म्हाका विचारतात हांव समाजांत वेतोच भायर वेतोच हांव कशें बरेपण हाडूंक जाता. पवित्र सभा फकत इगोर्जूय न्हय पूण भायलो आख्खो समाज कशे भाशेन बरेपण हाडूंक जाता. हांव टिचरांक सांगता तुमी भुरग्यांक शिकयतात तेन्ना जेजूचें बरेपण शिकयात, दुसऱ्यांक कळनासतना, जेजूचें नांव घेनासतना. जेन्ना हॉस्पिटलांनी आमी नर्सो आसतना वावर करतात, जेजूचो बरो वावर, जेजूचें उतर एक ताच्या पेशंटांत ताच्या कानांत घालात. ओ जेजून वावर केलो ते भाशेन तुमी दुसऱ्यांक एक पिडेवंतांक मोगान सेवा दियात. हो जावन आसा वावर. समुदायांत आमी वागता आसतना आमी आमच्या समुदायांत कोण बरो ना, कोणाक गरज आसा ती आमच्या जिवितांत वो आमकां ओळखून घेवंक गरज पयली. मागीर आमी त्या मनशा पासत मागतले हांव, तांकां गरज आसा तेन्ना गरजेवंतांक आदार दितले हांव. हें जावन आसा पवित्र सभेचो वावर. मिसा केल्यारूय जायना. जायते पावटी मिसाच्याय वखदार जेन्ना आमी लिटर्जी तयार करता ती लिटर्जी फकत पाद्रीनूच तयार करची न्हय, पूण लिटर्जी म्हणजे कितें? तुमचे पासत मागपाचें. कोण बरो जाणा म्हज्या जिवितांत तुमच्या जिवितांत कितले कश्ट पडटात ते पाद्री जाणा आसतलो ना. आमी तुमकां केन्नाच
आख्खे पूर्णपणी ओळखूंक शकना एकल्याचे कोस्ट वेगळे ताका लागून ती लिटर्जी बरयता आसतना तुमी बरोवंक जाता म्हाका कसले कोस्ट पडटात ते देवा मुखार घालूंक जातात प्रितीच्या भावा भयणानो आदल्या काळार घडटालें तें जेन्ना पाद्री वो बिस्प साहेब आपल्याक वडील म्हूण आपूण वडील म्हूण मानतालो पूण आतां तशें घडोना घोडी आमकां हायराकी आसत पवित्र सभेन एक पयलो जेजू आपलो जागो भाग्यवंत पेद्रूक दिवन आमी आतां पोप लियोक 14व्याक आमी ताका एक वडील म्हूण मानतात ताच्या खाला कार्डिनल आसात बिस्प आसात पाद्री आसात डिकन आसात आनी मागीर लेटी येता लौकीक भावा भयणां ती घोडी हायराकी आमकां ऑर्गनायज करूंक दीत जायत पूण सगलीं आमी एका रावंड गोल आसलोल्या भाशेन आमी आसां पाद्री व्हड न्हय तुमी लोकूय व्हड न्हय बिस्प साहेब व्हड न्हय पाप साहेबूय व्हड न्हय सगलीं एक आनी एकवटान आमी सगलीं एकामेका बरोबर चलूंक शिकतात व्हॅटिकन II 1962 जेन्ना ही घडून हाडलोली जेन्ना आख्खो पवित्र सभेचो वावर लौकीक भावा भयणाच्या हातान घालून पाप साहेबान म्हणलें लौकीक भावा भयणां जावन आसात देवाचीं भुरगीं दे आर द पीपल ऑफ गॉड तुमी ल्हान न्हय पूण तुमी सगलीं देवाचीं भुरगीं ताका लागून सगलो कारबार जेजूचें मिसांव तुमच्या हातांत घालोलें आसा तें तुमी सजमूंक घेवंक जाय हांव म्हणटालो न्हय बीइंग आनी डुईंग म्हणून जरी तर हांव म्हज्या घरच्या सोवें म्हजो कुटुंब म्हूण हांव मानून घेना म्हज्या बायलेक हांव म्हजी बायल म्हूण मानून घेना म्हज्या भुरग्यांक हांव म्हजीं भुरगीं म्हूण मानून घेना जाल्यार त्या भुरग्यांक वा त्या घोराब्याक हांव मोग दिवचो ना तेच भाशेन ही पवित्र सभा म्हजी म्हूण हांव मानून घेना ती दुसऱ्याची पाद्रीची पाप साहेबाची म्हूण मानून घेता जाल्यार हांव त्या पवित्र सभेन मोग दिवचो ना आमच्या गोंयचे पवित्र सभेक मिसांव म्हणचें कितें पवित्र सभेचो वावर म्हणचें कितें मिसांव दोन भाशेचीं आसात एक मिसांव जावन आसा ज्या लोकांक जेजूची ओळख मेळना तांकां ओळख दिवंक ते आमी दुसऱ्या गांवांनी करता खंय दुसऱ्या देशांनी आफ्रिकाक आनी दुसऱ्या देशांनी जांकां जेजूची ओळख मेळना तांकां देवाचें उतर परगडटात पूण आमकां गोंयकारांक तें मिसांव लागना आमकां गोंयकारांक लागता इव्हेंजलायझेशन आमकां आदल्या आमच्या पुर्वजांनी पाद्रींनी बिस्पांनी आमकां जेजूची ओळख दिल्या ती परतून रिवायव करूंक आमकां हें मिसांव भुरग्यांक आमचे बापा नमान बरी दुसरें आमोरी करूंक कोण शिकयतलो दीस इज कॉल्ड रिइव्हेंजलायझेशन आमच्या फिरगोजेन पळयात ट्रेडिशन्स म्हणचे कितें साक्रामेंत आसात ते आमच्या साक्रामेंत आमच्या मनांत कितें येता फेस्टिवल जावन गेला आमकां इगोर्ज लेस जावन कमी जावन गेल्या इगोर्जेच्या वावरांत आनी हॉलांत आमी पाटयो व्हडल्यो करता बावतिजम दिता आसतना कुमुन्यांव भुरगीं घेता आसतना क्रिज्म भुरगीं घेता आसतना प्रितीच्या भावा भयणां फुंगसावां करून आमी गाजयता पूण जेजूची ओळख एक भुरगो कुमुन्यांव घेता माय पाय घरांत 2 दिसा सांगतात काय भुरग्यांक कुमसाराचो साक्रामेंताक व्हरूंक माय पाय ओडून व्हरतात काय प्रितीच्या भावा भयणांनो क्रिस्माच्या वेळार जेजू पवित्र आत्मो भासायता आनी म्हणटा म्हजे गोवाय तुमी जायात उतरांनी कोरण्यांनी समाजांत बरेपण हाडात त्या क्रिस्म घेतलेल्या भुरग्यांक कोण जेजूक गोवाय जावंक आदार ओ तांकां एनकरेज कोण करतलो आमी सगल्यांनी करूंक जाय फकत मिसाक येयल्यार मागणें केल्यार पुरो ना प्रितीच्या भावा भयणांनो हो जावन आसा पवित्र सभेचो वावर आमच्या भुरग्यां थंय देवाचो मोग वाडोवंक आमी प्रयत्न करुया जेन्ना आमच्या कुटुंबांत मागणें उणें जालां तेच करून आयज आमची आंकवार मारिया जी तुमी परब समोरमता भाग्यवंत आवर लेडी ऑफ माउंट कार्मल काय बरें बेतीन दिलां सायबीण मायन 12व्या शेंकड्यांत एका भाग्यवंतांक सेंट सायमन स्टॉक म्हणटात ताका हें कोण तुमी कितलीं जाणां तूं गोड्यांत बेतीन आसा हें जावन आसा पवित्र सभेचें ट्रेडिशन जे सायबीण मायन दिल्लें आसा आनी सायबीण मायचें मिसांव हें स्कॅपलर हें बेतीन दिता आसतना गोड्याक कितें सांगता सायबीण माय म्हाका म्हजी पोरजां स्वर्गा राज्यांत येवंक जाय
पुर्गोतोरींत उज्यांत लासता तेन्ना तो उजो उणो करूंक हांव आधार दितोली. ताका लागून बेंतीन गोळ्यांक घालात. प्रितीच्या बाबा भयणानो, पवित्र सभेंत वावरूंक रिइव्हेंजलायझेशन परतून सायबीण मायन कितें सांगलां, जेजून कितें सांगलां तें परतून आमच्या भुरग्यांक, आमच्या एकामेकाक शेजाऱ्यांक वो आमच्या घोराब्यांक सांगूंक आमकां तरी खबर आसा. दुसऱ्यांक शिकोवंक आमी वावर करुया. तेन्नाच आमच्या जिवितांत कुटुंबांत बरेंपण येतोलें. एक दीस हांव जाणा, जेन्ना सायबीण मायचें जेजूचें आमी आयकतलीं तेन्ना स्वर्गा राज्यांत आमी पावतलीं.